आमी म्हणजे खूब कमी पर्संटेजीन आमकां नवे तरणाटे ह्या साहित्य म्हणा किंवा लेखन हातूंत नाटक आसतलें किंवा संशोधन आसतलें, खूब कमी जर येता आसतना दिसता. आमकां अपेक्षा आसा की चडांत चड तरणाटे ह्या क्षेत्रांत येवपाक जाय आनी ताची गरज आसा. म्हणून तुमी सगळ्यांनी तो प्रयत्न करचो. तुमचो सगळ्यांचो प्रयत्नाची गरज आसा. सरकार म्हणूनय ताका वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यान हाजे फुडें करतले. आयज दिसता तेन्ना आमी कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून आमकां जेन्ना वळखता, आमी एट शेड्युलात कोंकणी भाशा गेल्या उपरांत आमकां जेन्ना जेन्ना देशाचेर एखादो कोंकणी ट्रान्सलेटराची गरज आसता, कोंकणी भाशा ट्रान्सलेटर आनी तो मेळना म्हटलो काय एज अ राज्यभाशा मिनिस्टर किंवा एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाका वायट दिसता. हांव म्हजें स्पश्ट मत आनी प्रांजळ मत व्यक्त